झकारिया पयलो भाग जिवीत बदलूंक आपोवणी। झकारिया प्रवादी बेरेकियाचो पूत इद्दोचो पूत आसलो। दारियुसाच्या दुसऱ्या वर्सा 8व्या म्हयन्यांत ताका सर्वेस्पराचें अशें उतर पावलें, तुमच्या पुर्वजांकडे सर्वेस्पर एकदम रागार जाल्लो। देखून तांकां अशें सांग, सरशक्तिवंत सर्वेस्पर अशें सांगता, म्हजेशी परतून उलयता तो सरशक्तिवंत सर्वेस्पर, आनी हांव तुमचेशी परतून येतलो म्हणटा सरशक्तिवंत सर्वेस्पर। तुमच्या पुर्वजां भाशेन जावं नाकात, तांकां आदल्या प्रवाद्यांनी अशी बोबाट केल्ली। सरशक्तिवंत सर्वेस्पर अशें सांगता, तुमच्या खोट्या चालीक आनी तुमच्या खोट्या कर्तुबांक पाट करात, पूण तांणी म्हजें आयकलें ना वो म्हाका चीत दिवंक ना, उलयता तो सर्वेस्पर। तुमची पुर्वजां आतां खंय आसात आनी प्रवादी म्हूण ते अजून जिवे आसात कितें? तरी सांगात म्हज्या सेवकां प्रवाद्यांक, हांवें म्हजे संदेश आनी निवाडे तुमच्या पुर्वजांक कळोवंक फरमायल्ले। ह्या संदेशांनी आनी निवाड्यांनी तुमच्या पुर्वजांची पाट धरली मूं। ह्या पासत तांणी दूग धरून म्हळें, जशें सरशक्तिवंत सर्वेस्परान थारायल्लें आनी आमचे चालीक आनी कोरन्यांक फावो आसलें, तसो तो आमचे सरी वागलो। पयलें दर्शन घोडेस्वर। 11व्या म्हयन्याच्या सेबात म्हयनो 24व्या दिसा दारियुसाच्या दुसऱ्या वर्सा झकारिया प्रवाद्याक बेरेकियाच्या पुताक इद्दोच्या पुताक सर्वेस्पराचें उतर अशें आयलें। रात जाल्ली आनी हांवें अशें एक दर्शन पळयलें। तांबड्या घोड्यार बसलोलो एक मनीस फालक्यांत सुगंधी झाडां मदें आसलो। ताचे फाटल्यान आनीक घोडे आसलेत, तांबडे, काळशे आनी धवे। तेन्ना हांवें म्हळें, हे कोण म्हज्या दुनिया? म्हजे लागीं उलयतालो त्या देवदूतान म्हाका सांगलें, ते कोण ते हांव तुका दाखयतलो। सुगंधी झाडां मदें उबो आसलो त्या मनशान असो जबाब दिलो, सर्वेस्परान आख्ख्या संवसारार गोश्ट करूंक धाडल्यात तेच ते। आनी तांणी सुगंधी झाडां मदें आसलोल्या सर्वेस्पराच्या दुताक अशी खबर दिली, आमी आख्ख्या संवसारार गोश्ट करून आयल्या आनी सगळो संवसार शांत आनी समाधान आसा। तेन्ना सर्वेस्पराच्या देवदूतान म्हळें, सरशक्तिवंत सर्वेस्परा गेल्ल्या 70 वर्सां भर जेरुजाल्याचेर आनी जुदाच्या शारांचेर तूं रागार आसलोय, तर केन्ना पर्यान तूं तांची काकलूत करूंक रावतलोय? आनी तेन्ना सर्वेस्परान म्हजे कडेन उलयतालो त्या देवदूताक दुलोब आनी बुजवण दिवपी उतरांनी जबाब दिलो। म्हजे लागीं उलयतालो त्या देवदूतान तेन्ना म्हाका म्हळें, अशी परगटणी कोर, सरशक्तिवंत सर्वेस्पर अशें सांगता, जेरुजालेम आनी शियोना सरी हांव प्रेमाशेन लासतां, पूण आतां सुस्त जियेतल्या राष्ट्रांचेर म्हजो राग जळटा। कित्याक आदीं हांव जेरुजाल्याचेर आनी सियोनाचेर मातसो रागार आसलो, पूण तांणी हांचेर धाडलोलें नोश्ट वाडयलें। ह्या पासत सर्वेस्पर अशें म्हणटा, दया धरून हांव जेरुजाल्याक परत आयलां, तातूंत म्हजें मंदीर नव्यान बांदोन येतलें, उलयता तो सरशक्तिवंत सर्वेस्पर। आनी जेरुजाल्याचेर माप घेवची दोरी
विस्तारतले अशी परगोटणी कोर. सोक्तीमोत सर्वेस्पोर अशें सांगता, म्हज्या शारांक नव्यान भोव बरे दीस येतले. सर्वेस्पोर सियोनाक परतून बुजवण दितलो आनी जेरुजाल्याक नव्यान वेंचून काडटलो. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळया.